आयज सेंट पीटर एंड पॉल एक्चुअली आम्ही ऑल सगळे फिशरमॅन बोट कारबाव तशेंच डिंगी कारबाव आयज हे फेस्त आम्ही मोठ्यान सेलिब्रेट करता। पहिले सकाळी फुडें आम्ही वचोन डायरेक्टली 7:30 सेंडन रूम मीस करता, मागीर मुजग लावन आम्ही ओल्ड क्रॉसाक येता आणि ओल्ड क्रॉसा कडेन येवन आम्ही 9:30 सुमार पाद्री घेवन आमचो सेंट पिटराचो स्टॅच्यू घेवन साहेबाक घेवन आयज आमी पुरसांव काडून ओल्ड क्रॉसाक वचून फिशिंग जेटीचेर आमी पुरसांव काडून येता आनी आख्खो बोटीचेर रावन आमी आख्खो दर्यो आमी बेंजार करता। हे फेस्त आमची परंपरा ही पयली आमचे वडील करताले आनी हीच वडील आमी फेस्त आमी करता। ही आमचे कोत्ता कित्याक आमी लागून की आमचो दर्यो थंड जावपाक आनी पीक बरी जावपाक हे आमचे पुर्वज करीत येयल्या। सो आयच्या फेस्ताची ह्या सेंट पीटर एंड पॉल ह्या फेस्ताची परब हांव सगळ्या गोंयकारांक आयची परब हांव आवडेता आनी मागता देवा लागीं की तेणी तांकां देवान बेसावन भरचे आनी बेसावन दवरचे। आयज आमी सगळे फिशरमॅन तश्यो बायल्यो फिशर मार्केटांतल्यो बायल्यो येता आनी हे सगळे आमी सेलिब्रेट करता। ही आमची जावन आसा एक परंपरा, ही आयज आमी सेलिब्रेट करीत येयल्या आनी आयज पासून आमी बंद केलो ना आनी बंद जावची ना की कारण हे जायत वयतले, चालू जायत वयतले, अशेंच उरतलें। देवान आमचेर सगळ्या बेसावन भरची आनी बेसांव घालची आनी सगळ्यांक बरे भाशेन दवरची म्हणून ह्या देवा कडेन आमी मागता। देव बरें। आयज आमी सांव पेद्रो आनी सान पीटर हेजे आमी फेस्त मनयताय। बरे भाशेन आमी पुरसां कडच्यान बरे पुरसांव काडून हाडला। हे आमचे पयलेच आमच्या आदल्यांनी करून दवरलेलें ट्रेडिशन आनी आतां आमी बोटीन वचोन हो दर्यो बेंजारतलो, ह्या कडेन मागतले की हे दर्याक पीक दिवचे सगळ्यांक समेस्तांक बरें आमचे ह्या वर्साक सीजन बरो वयचो। हे आशिर्वादा वयरून देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी आमचेरूय न्हू पूण ह्या दर्याचेर खूब पीक आमकां जाता मागीर हेज्या उपरांत। सो आमी मागता सगळे कडेन आनी देवा कडेन आमी चड करून मागता कित्याक हें फेस्त सारकें आमकां गरजेचें। जे पर्यंत आमी हो दर्यो बेंजार करना त्या पर्यंत आमचें बरेंपण जायना। सो आयचें फेस्त आमी केलां आनी
उमेदीन सगलो लोक आमचे सगळे मेंबर बोटकार भाव कोनेवकार भाव सगळे फिशरमॅन बायले सगळे फिशर वुमन सगळे येयला हिंगा सो एक आमकां एक बरी एक उमेद एक उर्बा हे आयचे फेस्त मनोवपाक